योकार हांव संदीप पिळगांवकर सुरवेक पळोवया हेडलायन्स. आगोंदा पंचायत गोंयांतली पयली निवळ आनी पांचवी पंचायत म्हणून दिल्ली सावन नामांकन. सरकारान कोयराचो विलो लावपाक दिला खाशेलो प्रकल्प पंचायतीक. सुरवात केली काणकोणाच्या आगोंदा पंचायतीन. ज्या खिणांक म्हादय अभयारण्य राखीव वाठार नाका म्हणटले कर्नाटकाक ताबडतोब फॉरेन्स क्लियरन्स मेळटलो. देखून टायगर रिझर्व झोनाचेर जायात गंभीर. विजय सरदेसायान मागला गोंय सरकारा कडेन. दिश्ट नाशिल्ल्या खातीर ICFBची बुद्धिबळ चॅम्पियनशीप. फातर्पेच्या शांतादुर्गा कुंकळकर्णी देवळांत जाल्या सर्त. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. 2022 कर्नाटक सरकारान फॉरेस्ट क्लियरन्स मागलो पूण तितलो वाठार टायगर कॉरिडॉर आशिल्ल्यान ताका क्लियरन्स मेळ्ळो ना. ज्या खिणांक तुमी म्हादय अभयारण्य राखीव वाठार नाका म्हणटले कर्नाटकाक ताबडतोब फॉरेस्ट क्लियरन्स मेळटलो आनी ते उरिल्ले काम करून बुडयतले. टायगर रिझर्व झोनाचेर गंभीर जायात. विजय सरदेसायान गोंय सरकारा कडेन मागला. विजय विचारता खंयच्या कामाचेर स्टे हाडटा. ऑलरेडी केला त्या कामार आपूण जेन्ना जेन्ना गोंय सरकाराक म्हादयचेर प्रश्न विचारता त्या त्या वेळार द स्टेट गव्हर्नमेंट इज क्लोजली मॉनिटरिंग द केस एन्ड द एक्टिविटीज ऑफ द स्टेट ऑफ कर्नाटका अशी जाप मेळटा. सरकार हे मॉनिटरिंग कशें करता काय पेपर वाचून प्रत्यक्षात विजीट कित्याक करिना. आतां थंय काँग्रेस आयला वचून झगडात. विजय सरदेसायान गोंयच्या भाजपा सरकाराक सल्लो दिला. गायडेड रिव्हर फ्लो हे तुमच्याच सांगता. द गायडेड रिव्हर्स फ्लो कपल्ड विथ द डिपनिंग ऑफ द नला बेड appeared to be the reason for no flow of water towards the Goa side. Even after receiving heavy rainfall in the monsoons, no hood marks or tilt. Basically, substantial monsoon flow diversion of Mahadevi water to Malaprabha basin has happened. Speaker sir, and you are not asking for restoration of gradient. You are telling us that case has been listed for November. I have told you that the case listed for November will be eventually heard in 2025 by which there will be nothing remaining. Demand kelo tena ami mhanta state level eco sensitive zone monitoring committee issue kide ashillo ki 2022 an Karnataka an forest clearance magle ani 31 May 2023 an compliance report galo. कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट घालून तांकां मेळना. कित्याक मेळना स्पीकर सर? ओनली बिकॉज द प्रोजेक्ट दीस कलसा बंदुरा प्रोजेक्ट फॉल्स विदीन द टायगर कॉरिडोर. जे लोक म्हणटा टायगर नाका टायगर नाका, आमी केन्ना टायगर पळयलो? तुम्ही उदकाक पातिशेर करून गोंयकारांक मारतले. ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर. तो बिकॉज दॅट प्रोजेक्ट फॉल्स अंडर द टायगर कॉरिडोर कर्नाटका डिंट गेट द फॉरेस्ट क्लिअरन्स. The moment you say you don't want a tiger corridor, Karnataka is clear, they get the permission. And they've already constructed it. And it's not a big deal to complete the DPR. You already have the DPR, Speaker sir. So Speaker sir, I'm magta ki tajer serious vichar kara. It is not only about one or two constituencies. It is about the lifeline of Goa, which Jennifer Monserrat said, reminded you from your side, just behind you. That is the lifeline of Goa. Mother, mother, more than mother, mhanle mukhyamantryan. म्हादय घेऊन मुख्यमंत्र्याक चिमटे काढपाची संद विजयान सोडली ना. म्हाका दिसता जेन्ना हाऊस कमिटी झाली म्हादयची तेन्ना हो सरकार आनी ह्या रुलिंग पार्टी कर्नाटकान इलेक्शन जिकूंक सोदताली आनी तांकां बेस्ट मनीस मेळ्ळो हाऊस कमिटी चेअर करपाक. कित्याक अवर ऑनरेबल मिनिस्टर इज अ नायस मॅन, इज अ एमिएबल मॅन. नोबडी कॅन गो इझिली अगेन्स्ट हिम. You can't fight with other with him like I fight with others. And he was a nice man to actually, you know, pass time till the results of the elections. Speaker sir, unfortunately for you and fortunately for Goa, the BJP lost in Karnataka. Now we are all on the same side. We are all have to be together to save Mahadevi. Ami question galta sarkar kine karta. Every assembly I put this question. And sarkar maga uttar kide deta, the state government is closely monitoring the case and the activities of the state of Karnataka. Speaker sir, how are you monitoring the activities? By reading the newspapers? What is monitoring?
यू आर नॉट विजिटिंग द साइट. Why is the government afraid of Karnataka? Now you have a Congress government there. Fight them. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, संदीप कामुलकार, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली. आगोंदा पंचायत गोंयांतली पयली निवळ आनी पांचवी पंचायत म्हणून दिल्ली सावन नामांकन फावो जाला. सरकारान कोयराचो विलो लावपाक खाशेलो प्रकल्प पंचायतीक दिला, पूण ताची सुरवात काणकोणच्या आगोंदा पंचायतीन सोडली जाल्यार खंयच्याच पंचायतीन केली ना. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. आगोंदा पंचायतीक गोंयांतली पयली निवळ आनी पांचवी पंचायत म्हण दिल्ली सावन नामांकन फावो जाला. सरकारान कोयराचो विलो लावपाक खाशेलो प्रकल्प पंचायतीक दिला, पूण ताची सुरवात काणकोणच्या आगोंदा पंचायत सोडली जाल्यार खंयच्याच पंचायतीन केली ना. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. कचऱ्याचो विषय जाग्यार घालपा खातीर सरकार लाखांनी पयशे खर्च करता, पूण दुर्दैव अशें की हो विषय जाग्यार पडून पडना. काणकोण तालुक्यान एकंदरीत 7 पंचायती आसा आनी काणकोणांतल्या कचऱ्याचो विषय जाग्यार पडचो देखून सरकारान प्रत्येक पंचायतीक लाखांनी रुपया खर्च करून MRF नांवाचो एक स्पेशल कचऱ्याचो प्रोजेक्ट दिलो. पूण दुर्दैव अशें की काणकोणांतल्या एक आगोन पंचायती सोडून बाकीच्या खंयच्याच पंचायतीन प्रोजेक्ट जो आसा तो सुरू केलोच ना. काणकोणांत जितले 7 पंचायती आसा, ह्या 7 पंचायतीचो जर कचरो एकठांय केलो जाल्यार तातूंतलो 60% कचरो आसा तो फक्त एका आगोन पंचायतींक तयार जाता. हाजेर जर आमी वेगळ्या पद्दतीन जर रेशियो काडलो जाल्यार बाकी पंचायतींनी एक म्हयन्याक जितलो कचरो तयार जाता तितलो कचरो फक्त एका आठवड्याक आगोन पंचायतीक मेळटा. ह्या पंचायतीचे सरपंच प्रिटल फर्नांडीस हे अवघ्या 27 वर्सांचे आसा आनी ताका कसलोच फाटलो राजकीय अनुभव नासतना ताणें जो हो कचऱ्याचो मॅनेजमेंट केला ताका लागून काणकोणकार त्याच बरोबर गोंय राज्यातले आनीक भारत सरकारान हाजी दखल घेवन ताका खास करून ग्रीन आनी क्लीन हो पंचायतीचो बरो पंचायत म्हणून ताका मान सन्मान दिला. कोयराचो विलो लावपाक सरकार लाखांनी दुडू मोडटा, पूण ताचो विलो लागच ना. 27 वर्सां पिरायेची आगोंदाची सरपंच प्रितल फर्नांडीसान कोयराचो विलो लावपाचो प्रकल्प हातात घेतला. दिल्ली सावन निवळ आनी पांचवी पंचायत नामांकन हे पंचायतीक फावो जाला. आयकात सरपंचाक. रिसंटली आमकां दिल्लीसान नॉमिनेशन येयल्लें फॉर क्लीन एंड ग्रीन पंचायत म्हण आनी गोंयांत ओन्ली 1 पंचायत आमकां नॉमिनेट जाल्ली आनीक ह्या वडा खातीर आमी जायतेशे प्रयत्न केले. आमी फर्स्ट टू डिसायड केल्लें जेन्ना आमी न्यू बॉडी इलेक्ट्सान येयले तेन्ना की आमगेली पंचायत एक रोल मॉडल पंचायत म्हण आमी सेटअप करपा म्हण. पुसपाचो कचरो आमचे मशिनरी हा वेर इन वी ट्रीट वेट गार्बेज, तितूंतल्यान आमी सारें तयार करता. वेट गार्बेज म्हळ्यार हॉटेलांनी वो जे कितें आसा ते वेट गार्बेज घेता आनी तितून ते मशिनान घालता आनी गार्बेज तयार जाता. वेट गार्बेज सारें तयार जाता आनी तेजे उपरांत आमगेले जे पॅम्पर्स पॅड्स हांवें तुका सांगलें पळय तेजे आमचे सेपरेट मशीन आसा ते कितें करता जे पॅम्पर्स पॅड्स आसा ते बर्न करता. तितू गायले की ते बर्न जाता आनी तेजो पीठ भायर सरता. हे पंचायतीत इतलो कचरो साठोवन उरता की तांकां सुवात पावना, देखून एक एडिशनल शेड दिवपाची मागणी पंचायती वांगड्यांनी केला. जी बॅगां आसा ती आजची 1 म्हयन्याची बॅगां आमची दिसाक असली बॅगां जवळ जवळ 150 जाता कलेक्शन. 150 बॅगां फूल पॅक जावन हांगा येता, तेजे नंतर ते सेग्रिगेशन जाता. आनी तुम्ही भितर पळयल्ल्या प्रमाणे पळोवपाक गेले जाल्यार ही 150 बॅगां एक दिसाक येता जाल्यार आमकां शेड ही पावना. तेन्ना आमी गव्हर्मेंटाक थ्रू SBM एक एडिशनल शेड आमकां दिवची, कित्याक आमचे कडेन प्लेस खूब आसा. हो जो प्लेस जो आसा आमचो गार्बेज शेडीचो जवळ जवळ 5011 स्क्वेअर मिटर आसा आनी पंचायतीच्या नांवार आसा. तेन्ना आमी तो आनीक एडिशनल शेड आमकां दिवची म्हणून एक प्रपोजल फॉरवर्ड केला गव्हर्मेंटाक. गव्हर्मेंटान तेजेर एक विचार करचो. प्लस आमकां बेलिंग मशीन दिल्लें आसा, पण बेलिंग मशीन जी बेल जाता ती लिफ्ट करपाक आमचे कडेन फोकलिफ्ट ना. एक फोकलिफ्ट जाय कित्याक जी बेल जाता ती मोर देन 100 kg जाता. आमी आतां सद्याक 50 kg काडटा, पूण मोर देन 100 किंवा 200 kg काडटलो जाल्यार ती मॅन्युअली आमच्यान लिफ्ट करपाक जावपाना. ताका लागून एक फोकलिफ्ट जर मेळ्ळें जाल्यार ती बेल आमकां मोटी करून आमकां लिफ्ट करपाक मेळटली. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी निखील जल्मी. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. म्हादय आनी टायगर रिझर्व हे वेगवेगळे विशय आशिल्ल्याचे उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकरान सांगले. जाल्यार विजय सरदेसाय आनी युरी आल्लेमॉन हे विषय एकमेका कडेन जोडिल्ल्याचे आसात अशें सांगले. आयकात. टायगर कॉरिडॉर जो आसा पळय न्ही, तो टायगर कॉरिडॉर केलो जाल्यार आमकां म्हादय आमची सालवार जातली गा अशें म्हणून. टायगर कॉरिडॉरचो विशय सरकारान तेजी पॉलिसी घेतिल्ली, डिसिजन घेतिल्लो आसा. म्हाका दिसता तो आनी हो विशय मिक्स करचो न्ही. वी आर स्ट्रोंग इनफ
टू डिफेंड अवर कॉज गोयकरांचे कॉज एज फार एज म्हादय इज कन्सर्न इन द कोर्ट. आणि मग त्यामुळे बट जस्ट युअर ओव्हरऑल पिक्चर ऑफ द डिपार्टमेंट विथ म्हादय विथ द करंट जजमेंट इज इट सेफ? दॅट इज ऑल. विथ द करंट वे इफ द हायकोर्ट जजमेंट स्टेज दॅट मिन्स इज म्हादय सेफ? हायकोर्टान डिसिजन दिला ऑफकोर्स ताजेर गव्हर्नमेंटान दुसरी पॉलिसी घेतिल्ली आसा डिसिजन घेतिल्ली आसा. आय डोंट वॉन्ट टू मिक्स विथ दॅट. म्हणजे इतलेच म्हणणे आसा की आमची बाजू इतली स्ट्रॉंग आसा की त्या स्ट्रॉंग म्हणजे पॉईंट्स जे आमचे आसात लिगल पॉईंट्स त्याच्या वयल्या आमकां आमची बाजू आमी जिकतले अशी म्हाका तरी खात्री आसा. सो आदी महाशय कर्नाटकान कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट फायल केलो फॉरेस्ट क्लियरन्साक. ते फॉरेस्ट क्लियरन्स तांकां मेळूंक ना कित्याक प्रोजेक्ट फॉल्स अंडर टायगर कॉरिडोर. सो हाजो अर्थ कितें? डीपीआर कर्नाटकाची एप्रूव जाताली टायगर कॉरिडोर नाशिल्लो जाल्यार. आतां टायगर कॉरिडोर आसा म्हणून हायकोर्ट सांगता म्हणून कर्नाटका बंद पडटले. इट्स डायरेक्टली लिंक्ड. आनी डिफेन्स कसली आहा? फाटल्या मे म्हयन्यात उदकाची अडचण जशी जाली तशी परत जावपाक फावना ह्या हेतान सरकारान बंदाऱ्यांची जय्यत तयारी केल्या. अशें सांगतनाच सत्तरीत म्हादयचेर स बांद उबारपाचे आसात अशें सुभाष शिरोडकरान सांगले. म्हादयचे बेसीन सत्तरी सायडीन जे आसा पळय म्हणजे वाळवंटी न्हय वगैरे हांगा आमी जवळ जवळ स डॅम्स फाय प्लस वन अशी स डॅमाची तयारी केल्ली आसा ज्याचे टेंडर व्हेरी शॉर्टली कित्याक कन्सल्टन्सी आमी अपॉयंट करपाक जाय ताजी इन्वेस्टिगेशन जावपा संबंदी. उदकाची अडचण जी आमकां फाटल्या म्हयन्याक मे म्हयन्याक जेन्ना मातशी जाली तशे पद्दतीची उदकाची अडचण आमकां जावपाक जायना. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, संदीप कामुलकार आनी निखिल जल्मी. दक्षिण गोंयांतल्या 3 लश्करी प्रशिक्षण रेजिमेंटांतल्यान 1422 अग्निवीरांनी पासिंग आउट परेड केली. अग्निपथ येवजण सुरू जाल्या उपरांत ह्या वर्सा सावन सुमार 3000 अग्निवीरांक ह्या आस्थापनांत प्रशिक्षण दिलां. पुनरावलोकन करपी अधिकाऱ्यान सगळ्या अग्निवीरांचे कौतुक करून मुखार वचपाक बळगें दिलां. नवी बॅच आयल्या उपरांत तांकां पुराय लश्करांचे प्रशिक्षण दिवन शिस्तबद्ध करतात. ह्या वर्सा 1422 जाणांक पास आउट परेड दिल्या. लश्करात गरजेच्या दरेका गजालींचे प्रशिक्षण ह्या प्रशिक्षणा खाला दितात. शिकपाक आनी शिकोवपाक कांयच आडखळी येवंक नाशिल्ल्याचे राजू कुमारान सांगले. आयकत. जो नए लड़के अग्निवीर फर्स्ट बैच के जो यहाँ पे अभी ट्रेनिंग के लिए आए थे हमने उनको ट्रेनिंग दिया. यहाँ पे 1422 लोगों का यहाँ पे पासिंग आउट परेड हुआ. इसमें हम लोगों को जितने भी अग्निवीर है हमारे ड्रिल स्क्वायर में 30-30 करके एक एक स्क्वाड बनाकर आते हैं और उनको हम ड्रिल स्क्वायर में फौजी तरीके से तेज चलना, दाहिने मुड़ना, बाएं मुड़ना और फौज के तौर तरीके का डिसिप्लिन सिखाते हैं. यहाँ पे अग्निवीर को हमने आपके जस्ट पीछे हमने दिया हुआ है ड्रिल नर्सरी जिसमें खुद को अपना देखकर पोस्चर एंड अपना बेरिंग को सुधारते हैं. वो सिखाने में सब हमारे को सब सेम फीलिंग अभी एज ए सिविलियन ही आते हैं. फिर उनको धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप हम इनको सिखलाई देते हैं. तो इनको सिखाने में और इनके अंदर जोश जो पहले था इनसे अभी बहुत ज़्यादा है और सीखने की और कैचिंग पावर इनकी कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा है. तो हमारे को सिखाने में कोई भी परेशानी नहीं हुई ना इनको सीखने में कोई परेशानी हुई. बहुत ही अच्छा बैच निकला हमारा. क्या क्या सिखाया गया है उन लोगों को? इनको ड्रिल सिखाया गया और वेपन ट्रेनिंग सिखाया गया, फिजिकल ट्रेनिंग सिखाई गई और एजुकेशन में जो भी हमारे आर्मी से रिलेटेड जो भी पढ़ाई होती है उसके बारे में इनको जानकारी दिया गया. कमांडंटान ह्या प्रशिक्षणातल्यान भायर सरिल्ल्यांची तोखणाय करून तांकां आनी घरच्यांक परबी भेटायली. मुखार देशा खातीर वावुरचे आनी हेरांकय प्रेरणा दिवची अशें अरविंद सिंगान सांगले. मुझे पक्का यकीन है कि जब आप यूनिट में पहुंचेंगे मुझे पॉजिटिव और बहुत अच्छी फीडबैक मिलेगी और इसके लिए आप सब इंडिविजुअली इस चीज को आगे बढ़ाना है. कभी भी कोई नई शुरुआत होती है तो पहला कोर्स पहला पर्टिकुलर जो लोग हैं वो एक
इतिहास में हर जगह डिफरेंट नजर से देखे जाते हैं। उन्होंने स्टार्ट किया है, आप खुद देख चुके हैं कि जब आपने बीएमपी से निकले, आपने फीडबैक दी, तो जो सेकेंड बीएमपी है वो आपके फीडबैक से थोड़ा और इम्प्रूव हुआ, और उसी तरह आज जब आप एएमपी कंप्लीट करेंगे तो आपके फीडबैक से और लोग आगे इम्प्रूव हुए। गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार आणि ओमकार देशप्रभु। दोन मिनटान जसे नूडल्स तयार जातात तसे हे सरकार झाला। गोयात बायलांक सुरक्षाच ना, पिंक फोर्स बायलांच्या सुरक्षे खातीर आसा। मुख्यमंत्र्यान पिंक फोर्स आणि ट्रॅफिक पोलिसांक मिक्स करचे न्हय, खास करून दर्या देगे वयल्या वाटारात पिंक फोर्स चड गरजेचो, आमदार वेंजी विएगासान मागले। गोयातले रस्ते बरे नाशिल्ल्यान ॲक्सिडंट जातात हाची सरकारान नोंद घेवची असेही वेंजीन मागले। पीडब्ल्यूडी विभागाची जायती कामं अर्धकुटी उरल्यात, खास करून बानावली साळ न्हय नितळ करपाक जाय, नाल्याची दुरुस्ती जावपाक जाय, वेंजीन मागले। पिंक टॅक्सीचे उलोवप झाले, पिंक पुलिसाचे, पिंक पुलीस जेव्हा उलोवप झाले त्यांना त्यांनी सांगले की पिंक सेव्हन जे हा, ते पिंक सेव्हन इज बीन कंट्रोलिंग सो मेनी कॉन्स्टिट्युएन्सीज विच इज ऑल्सो पार्ट फॉर आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी, वी बींग अ कोस्टल बेल्ट, वॉट इज द मिनिंग ऑफ पिंक पुलीस? पिंक पुलीस इज फॉर वुमन प्रोटेक्शन, वुमन प्रोटेक्शन। तेन्ना चीफ मिनिस्टर उठ्ठा आनी सांगता, तूं एक आटीन सांगता ही ट्रॅफीक सेल बंद कर, एक आटीन तूं म्हणटा पिंक पुलीस। अरे वॉट इज पिंक पुलीस एंड वॉट इज ट्रॅफीक सेल? पिंक पुलीस ट्रॅफीक आडयता ना, पिंक पुलीस इज देर फॉर वुमन सेफ्टी। बायलांक कितें जालें जाला, आमगे भाणाले कोलवा टुरिस्ट येता कितलो, कितली बायल मनीस टुरिस्ट येता, सो यू नीड टू हॅव अ स्टेशन पुलीस सो दॅट पिंक पुलीस चोयनू कॉन्फिडंस येता न्हू बायलांकू, कित्याक वी आर सेफ अशें म्हणून, एक कोस्टल आसता म्हणून। सो ही इज ट्रायंग टू कन्फ्यूज, ताका म्हणलें तुगे ट्रॅफीक सेल नाकाच, कित्याक बायलो न्हू सगळो टुरिस्ट धांवता तुगे ट्रॅफीक सेल। की हो सरकार जो आहा जे भाशेन डिसिजन घेता, जे आमगे मॅगी नुडल्स जाय ते भाशेन तेंगे डिसिजन, सो दोन मिनटां भितर उदकांत घालून मॅगी नुडल्स कितको रेडी जाता, सो ते भाशेन हें सरकार आलें। आज जेन्ना आमी फस्ट क्वेश्चन एलिक्यू आसले, दॅट वॉज वीथ रिगार्ड्स टू द एक्सायज डिपार्टमेंट, एंड वी आस्क देम सी ए जी रिपोर्टा प्रमाणे देर इज प्लेंटी फ्लॉज, प्लेंटी फ्लॉज, प्लेंटी लिकेजीस। एक 5 वर्सां हांवें डेटा मागलेलो की कितली ब्रँड्स होपलाय, ते विस्की कितली होपल्या, वोडका कितली होपला एज पर द एम आर पी, बियर कितली होपला सेपरेट ब्रँड वायज, 5 वर्सांचो डेटा मागलो, ते म्हणलो की इट इज वॉल्युमिनस। दॅट वॉज इन मार्च वेन आय आस्ट, आत ए पाटी हांवें चल म्हणलें वॉल्युमिनस म्हणजे 1.5 वर्सां मागया पोया न्ही, लिकेजीस जरी तरी प्लग करपा जाय जाल्यार हाव यू वॅल्स गोन टू स्टार्ट, यू आर गोन टू स्टार्ट वीथ नोईंग हाव मच यू हॅव सोल्ड वॉट। सो हांवें म्हणलें 1.5 वर्सांचो डेटा दिया, 1.5 वर्सांचो डेटा वॉल्युमिनस म्हणपाक लागलो। आनी आतां सी एम सांगता जरी तो 1.5 वर्सांचोय जरी तो डेटा दिलो, 6 म्हयने ही तागेले स्टाफाक बसोवंक पडटलें, सो ह्यो आन्सर मेळटा। अशें काम केलां डब्ल्यू आय डीन, आय कम फ्रॉम द कॉन्स्टिट्युएन्सी वीच हॅज गॉट रिवर ऑन वन सायड एन्ड सी ऑन द अदर सायड, सो देर इज लॉट ऑफ डब्ल्यू आय डी वर्क दॅट इज टू बी डन। इरोजन इज हॅपनिंग ऑल अक्रॉस द कोस्ट यू नो ऑफ द सी, आनी ए आय डीन रिटेनिंग वॉला गरज आसा, प्लस रिटेनिंग वॉल तुगेल्यो भितर रिटर्निंग वॉल्स ज्यो आहाय नल्लाच्यो त्यो बांदपाच्यो उरल्यो, सो ऑन प्रायोरिटी म्हणटाय ती बिफोर द नेक्स्ट मन्सून, कित्याक आतां स्टिल्साचे बांदना म्हूण सांगिल्ले तुमी, सो जरी तरी थिंग ते भाणाल मातशें जरी तर ते मॅनेज करपाक जाय उदो रायज जाता तें, जाल्यार 3 नाल्ला जे रिवर सालां वयतात ते प्रोटेक्ट जावपाची गरज आसा, आनी रिवर सालाचे मातशें डिसिल्टींग करून एम्बाकमेंट मातशें जें आहा जें रिवर सालाचें बांद जो आहा ताची मातशें हायट रेज करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, विलियम रॉड्रिगीस आनी शिवानी सांगेलकर। घेवया एक ल्हानसो विसव। विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। दिश्ट नाशिल्ल्या खातीर AICAFBN बेस्ट झोन बुद्धीबळ चॅम्पियनशीप घडोवन हाडली। फातर्पेच्या शांतादुर्गा कुंकळकारण देवळांत ही चलतली। स राज्यातले खेळगडे ह्या चॅम्पियनशिपांत वांटो घेतले। आशियाई पॅरा खेळात भारताचे प्रतिनिधित्व करपी 8 खेळगडेही फातर्प्या जावपी चॅम्पियनशिपांत वांटो घेतले। 3 ऑगस्टाक सुरू जाल्ली ही चॅम्पियनशीप 6 ऑगस्ट मेरेन चलतली। आतां आमची सध्या हांगा फातर्पा 4 दिसां खातीर जे प्लेयर येयल्ले आसात ते बेस्ट झोन म्हणल्यार 6 स्टेटी प्लेयर हांगा येयल्ले आसात। काही प्लेयर ह्या प्लेयरी भितर सुद्दां अशे आसात जे चायना भितर जे टिमीचे सिलेक्शन जाल्ले आसा प्लेयरांक, जितके प्लेयर काही हांगा खेळपाक पळयल्ले आसात, पूण हांवें तांकां हांगा ह्या 4 दिसां खातीर शुभेच्छा दिलाच, पूण तांकां जेन्ना आतां हेजे उपरांत ते बेंगलोरीक जावपाचे आसा चॅम्पियनशीप, हेजे उपरांत जे चायनाक वचपाचे आसात, चायना जे इंडियाची टीम जी पार्टिसिपेट जातली तांकां बरी शुभकामना दिता हांव, आनी ते मेडल घेवन येतली आनी भारताचें नांव वयर काडटले
अशें बाळगता कित्याक क्लीन जे आर ऑर्डर जी कमिटी जी आसा ती आमची स्टेटची कमिटी आसूं किंवा सेंट्रलची कमिटी आसूं बऱ्यापैकी मेहनत घेत आसात तेंच्या जे आसा क्लीन ऑर्डर जे पावचो आणि राज्याचे तशें देशाचे नाव वयर काडचे ह्या हितून ते काम करीत आसात बरी कामगिरी केल्ली आसा हांगा सुद्दां टोर्नामेंट जाता 12 वर्सां पयलीं सुद्दां जाल्लो हेल्थ वरां जाल्लो हेल्थ गेस्ट आसले मांद्रेकर जे आसलो आमचे कोळेकर जावं बाकी सगळे केन्नाय आसले आज 12 वर्सांनी परत जाता आणि आयचे भुरगीं प्लेयर जे आसा ते स्पेशल भुरगीं जांकां आमी तुमी बरे तुमी दोळ्यांत पळोवपाक शकतात तांकां ती दिश्टी पडना पूण ते बऱ्या बी खेळांत पर्फॉर्म करतात जे आमी करूंक शकना ते करतात असले स्नॅक जाल्ली स राज्याची भुरगीं हांगा येयल्ली आसात आनी तातूंतच ते प्लेयर आसा आनी हांव शुभकामना दिता जे हे टिमीक तशें ज्या फुडें भारता खातीर जे परत खेळपाक वयतले चायनाक ते बरे मेळ घेवन भारताचें नांव वयर काडटले अशें तांकां हांव शुभेच्छा लेकिन इंटरनेशनल प्लेयर्स जो है और बहुत से प्लेयर इसमें से एशियन पैरा गेम्स में मेडल प्राप्त कर चुके 2018 में और आने वाले अक्टूबर माह में जो चाइना में एशियन पैरा गेम्स होने वाले हैं उसमें भी इसमें से प्लेयर्स जो है वो ऑलरेडी क्वालिफाई हो चुके हैं तो वो सभी प्लेयर्स को मैं शुभकामना देता हूँ कि वो देश के लिए मेडल्स प्राप्त करके हमें गौरव प्राप्त कराएंगे और हमने ऑल इंडिया चेस फेडरेशन फॉर द ब्लाइंड की ओर से चेस के डेवलपमेंट के लिए जो कार्य किया है उसी का फल है कि आज तीसरी बार मेरे ख्याल से तीसरी बार कहना गलत होगा चौथी बार हम गोवा में टूर्नामेंट कर रहे हैं गोवा 365 खातिर रमेश नायक राउत मनीष परब आणि संगीता ओली राज्यात सामान्य मान्सून सुरू जातलो देखून आयएमडीन ब्रेस्तारा खातीर येलो अलर्ट जारी केला चडशा सुवातांनी मध्यम पावसाची शक्यताय आसा कांय वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा मंगळारा पावसाचो अदमास आसलो तरी तापमान 32 ते 25 डिग्री सेल्सियस आसा हे मजगती उरतले खंय एका सप्तकाच्या विसवा उपरांत ब्रेस्तारा 1 वा 2 फावट पावस पडूं येता बुधवारा चडशा वाठारांनी हलक्या पावसाची नोंद जाल्ली वाळपय आनी पेडण्या बुधवारा सगळ्यात चड पावसाची नोंद झाली दरेका वाठारात 3 सेंटीमीटर पावसाची नोंद झाल्या केपे 2 सेंटीमीटर पावस पडला पणजे आणि फोंड्या फकत 1 सेंटीमीटर पावसाची नोंद झाली सामान्य मॉन्सून सुरू जावपाची शक्यताय बेरेस्तारा खातीर येल्लो अलर्ट जारी कांय वाठारांनी घसघशीत पावसाची शक्यताय बेरेस्तारचे तापमान 32 आणि 25 डिग्री सेल्सियस ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365 आणि आयचे कोकणी खबराचित्र हांगा सोंपता मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 देव बरें करूं